जे पळय आमच्या चिकट मातेचे आहा पळय तेंकां हांव दिवपाक हें करतलो. कित्याक हांवें लास्ट टायमूय सांगलेलें जाता तितले कमी लोकांनी प्लास्टर ऑफ पॅरिसाचे हाडचे. कित्याक जे प्लास्टर ऑफ पॅरिसाचे आहा ते लोक आमच्या पेडण्यानूय हांवें स्वता म्हाज्या दोळ्यांनी पळयल्ले आसा. जे पळय लोक ते बुडयतात खंयसर तळ्यान बुडयता बाकीचे आमच्या बांयन घालतात पूण ते प्लास्टर ऑफ पॅरिसाचे आसता पळय ते गणपती मेल्ट जायना. ताका लागून हे जे पळय आमचे चिकट मातयेचे आसता ते मेल्ट जाता. ताका लागून म्हाजी सगळ्या आख्ख्या गोंयान सगळे जे कलाकार आसा हे कलाकार आयचे आनी पयचे न्हू. हे आतां आमचे कितें पिडियाचे हे आसात आमचे कलाकार तेंच्यांनी हे आतां ही आमची संस्कृती ही जगोवन दवरलेली आसा. ती तशीच आमच्या भुरग्यांनी तशीच फुडें व्हरपाची. फुडें व्हरपाक ताका आमचो सपोर्ट ताका सदांच गोवमेंटाचो हांव जाता तितलो गोवमेंटाचो सपोर्ट तांकां दितलो आनी तेंच्यांनी अशेंच फुडें सरोन तांकां आयज जी मिशिनां आहा पळय ही मिशिनां तेंच्यांनी यूज करपाची. पूण प्लास्टर ऑफ पॅरिसाचे हांव नेक्स्ट इयर जाता तितली एक्शन स्ट्रिक्टली घेतलो. पूण तरी तांकां हांव जे पळय कोणाक मिशिनां मेळोंक ना तांकां हांव मिशिनां दितलो. आनी समज कोणी भायले हाडटात हे सर आमच्या बॉर्डरीर तेंचे चॅकिंग आसतले आनी नेक्स्ट इयर हांव सारको स्ट्रिक्टली ऑर्डर दितलो कितें प्लास्टर ऑफ पॅरिसाचे हांगा गणपती पावचे न्हू.